Like, subscribe, and get notified. In yet another significant breakthrough, Pearname police have arrested the third accused in the house burglary case at Pearname, thus cracking an organized day housebreaking network operating in North Goa. Complainant Neelima Gowde said on 5th January accused persons broke open the main door and decamped with a gold Mangalsutra weighing approximately 42 grams, valued at around 4.5 lakh rupees. Pearname police have recovered overall gold ornaments worth 71,24,820 rupees from Pearname, Dhargal, Virnoda, TUM and Kurgav areas. Around आमच्याकडे 8 केसी रजिस्टर केले आणि चडशे हाऊस ब्रेकिंग थेफ्ट HBT डे आणि नाईट. सो हे केसीन आम्ही दोग जाणां अरेस्ट करून तांचे लॉट ऑफ गोल्ड ऑर्नामेंट्स आम्ही रिकवर केले त्यांचे इन्स्टंट्सांनी. आणि तशेंच मागीर जशें आमी इंट्रोगेशन करता आसतना आमकां कळ्ळें की हितून आनी एकटो इनवॉल्व आसा म्हणून भुरगो. सो तो भुरग्याक आमी तेजे नेटवर्क तेजे वॉच धरून तेजे कडेन आमी फुडें तेकाय अरेस्ट केलो. सो तेजे कडेन अरेस्ट करून आमचे आनी तितून 2 केसी पेडणे पुलिसाचे आमी रजिस्टर केले, ते डिटेक्ट जाले. तितून गोल्ड ऑर्नामेंट मोस्टली मंगलसूत्र हे तांच्यांनी चोरी केल्ले, सो ते आमी रिकवर केले. रिकवर करून तांकां आतां समथींग अरावंड आमकां एक आसा तो 42 ग्रॅम्साचो आमकां ऑर्नामेंट्स मेळ्ळा आनी रिकवर केला. आनी दुसरे केसीन आसा तो समथींग अरावंड 17.56 लॅक्साचो एक टोटल 2 केसींनी आमकां इन्वॉल्वमेंट मेळटून आमी रिकवरी केला. आनी टोटल आतां आमचे रिकवरी ऑफ गोल्ड ऑर्नामेंट्स टील डेट हेज गॉन फॉर अप टू 71,24,820 इतको जाला. आनी तरी आसतना ते केसींनी आमचे आनीक इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. सो आनीक फुडें तितून इन्वेस्टिगेशन चालू आसा, तितून फुडें रिकवरी जावपाचे आनी चान्सीस आसा. सो अशें करून आमचे पेडणे पुलिसांनी स्पेशली आमचो PI आसा तो हलनकरान बरें काम केलें आनी आमचो दुसरे PI आसा हलनकर दोगांयनी बरें काम केलें. तशेंच तुकाराम चोडणकर आसा, मागीर आमचो नितीन हलनकर हो जो PI तेज्या डायरेक्शनाचेर तेंच्यांनी काम बरें केलें. आनी आमचे फुडें मार्गदर्शन करपी आमकां आमचो SP हरीश मडकेकर आनी आमचे सुपिरियर ऑफिसर. सो हितून हे करून आमी लोकांचे खुबशे चोरये जे पेडणेन जाल्ले फॉर लास्ट 1 year येस ऑलमोस्ट आमी एवरी केस आमची जी चोरी जाली ती सगळे आमी डिटेक्ट केले. आनी फुडें तपास चालू आसा आनी तितून आमी आनीक डिटेक्शन करपाचें आसा. आतां केला हय थंय गोवनूच भुरगो नेटिव्ह तो महाराष्ट्रा रावतालो हांगा गोंयानूच खूप टायम जालो. सर म्हणजे आता तो 2 जण जेन्ना मेळ्ळे त्यात केसीन हो आसा असं. हय तो हो पयलीं आतां आमी धरला न्ही तिसरो. हो पयलीं ते 2 जाण मेळून काम करताले, चोरी करताले. स्कुटर घेवन सेम मोडस ऑपरेंडी. आनी हो एका तेंच्यानी मागीर भायर काडलो आनी दुसरे 2 जाण जॉयन जाले. म्हणजे